हाय फ्रेंड्स, कशें आहाय तुमी सगळीं? आसोच मतां तुमी सगळीं बरी आहाय म्हण आनी आमी बी बरी आहाय। पावस पडटा न्हू चड सारको कंटिन्यू पडत आहा पावस। आनी आयज न्हू आमी न्हू हें कोताय स्नॅक्स कोताय चायेको खावपाक ब्रेड पॉकेट स्नॅक्स। सो तेका लागून कितलें लागता तें जाणा। दोन हे कांदे घेयला हेचोय आनी एक टोमाट घेयला धाकलेशें आनी एक तांत घेयला आनी हाफ इंच हांवें जिंजर घेयला आनी हांवें गार्लीक घेयले 7 आनी हांवें घेयल्या कोथमीर आनी एक चिली घेयल्या आनी हें घेयला ब्रेड क्रम्स घेयला आनी घेयला बटाट घेयले हे हांवें बॉयल केले आनी हांव तांकां मागीर मॅश केला आनी आतां हांव सगळें तुमकां कट केलें मुटी मागीर तुमकां हांव मेळटा। फ्रेंड हें सगळें हांवें कातून जालें मुगेलें रेडी। आतां हांवें कायल दवरल्या गरम जावपा आनी हांवें तितून मागीर गरम जालें म्हणटकीर इल्लेशें तेल घातलें आनी हांव न्हू पयलीं न्हू हें घातलें गार्लीक घातलें मागीर जिंजर घातलें मागीर घातलो हांव कांदो ओके आनी मागीर हें सगळें हांव फ्राय करतलें। चोय दाखयता। सो आतां हांव घातलें गार्लीक तें हांव थोडें मोबायल न्हू गॅस्टिको व्हरपा पडटा म्हूण तेका लागून हांव तें मागीर उखलता सगळें दाखयता। गार्लीक घाता हांव आनी घातो जिंजर इल्लेशें स्टर करपाचें। आतां हांव घातलें ओके सगळो कांदो पियाव घालपाचो आनी गोल्डन ब्रावन करपाचो सारको जावपाचो स्टर करपाचो आनी ग्रीन चिली घालपाची। हांवें हेजी हाफ थोडीशी घायल्या ग्रीन चिली हाफू घातल्या कित्याक सुबेज घायला ना ते भायर आनी तांकां लागून ती मागीर तीख लागप डायरेक्टली ताका लागून हाफू केली। चाड मारपाचो मागीर तें सारकें गोल्डन ब्रावन जालें मागीर टोमाट घालपाचें आनी तितून हांवें जीर घातलें येदेशें आनी येदोसो हें घातलें पेपर पावडर घातलें येदोसो घातलें चड घातलें येदोसो पेपर पावडर आनी स्टर करपाचें आनी कांदो मुगेलो गोल्डन ब्रावन जालो। आतां हांव तितून घातलें टोमाट घायला येदेशें टोमाट बारीक घायला टोमाट आनी तें स्टर करपाचें बरें स्टर कर हळदी पावडर तितून आनी येदेशें न्हू मीठ घातलें कांद्याक येदेशें मीठ घाता हांवें बटाटे ऑलरेडी मीठ घायलोलें सो हांवें येदेशें मीठ घाता तितून कांद्याक मिक्स करपाचें आनी हें सगळें मिक्स करून जालें म्हणटकूच हांव घातलें तें मॅश केलोलें बटाटे सगळें हांव मिक्स करतलें मिक्स करपाचें सगळें हांव बरें मिक्स करतलें जालें बटाटे मिक्स सगळें हितून हांवें घालून मिक्स केलें। आतां हांव तितून घातां कोथमीर घातां ओके घातलो आहा ती कोथमीर घालून मिक्स कोता आनी न्हू तुमच्यान जाता जाल्यार न्ही लिंबू घालपा जाता मागीर चाट मसाला घालपा जाता जायत घालपा जाता हितून तुमकां जाय जाल्यार। सो हांवें मुगे अशें करून हांवें केलां सिंपल भाशेन हितून चटपटा करपा जाय जाल्यार हितून तुम एड करपा जाता जायतें कळ्ळें। सो हांवें लिंबू बी घायना हितून हांवें बेश्टी केलां आनी कोणा तीख खावपा संवय आसत न्हू सो तिकूय करपा जाता तशें करून कित्याक हांवें तीख कित्याक केलें ना तें जाणा तूं मागीर तितून न्हू टोमेटो केचप वयतलें सो तेका लागून हांवें तें तीख तितून केलें ना। भुरगीं आहाय न्हू भुरगीं चोडूय तीख खावपा मागनाय ओद आसताय तीं। आतां मागीर तुमकां दाखयता करपा जाणा स्लायस ब्रेड घेवपाचो
आनी स्लायस ब्रेड आनी बॉर्डर सारकी कट करपाची आख्खी फूल. ओके. सिजरीन जाल्यार सिजरीन करपा मुगे भाशेन सिजरीन केल्यार बरी सिजरीन बरे भाशेन येता आनी सुरेन केलें जाल्यार मातशें हें जाता ब्रेड मातशें पिसोटा अशें आनी कट केलें म्हणटकच अशें करून जाता तें हे भाशेन अशें करून कट करपाचें सारकें बरे भाशेन कट करपाचें आनी मागीर अशें करून दोनी न्हू हेजेर दवरपाचें अशें करून आनी मागीर तुमकां लाटणी बी कितें आहा न्हू मातशा सो लाटणी घेवन मातशें तें कितें करपाचें अशें करून तेंकां मातशें अशें करून हें करपाचें प्रेस करपाचें अशें करून लाटणी जावन ओके मातशें चडूय न्हू ओके मोडला म्हण न्ही कांय जायना आतां मातशें अशें करून स्लो स्लोली प्रेस करपाचो जाता जाता आनी प्रेस करपाचो आनी तुमकां घेता अशें करून आहा न्हू हांवें मुगे बटराक घेयलां सो स्टिली पेल जाल्यार स्टिली पेल घे स्टिली पेल घे आनी हो सारको अशें करून रावंड हेजेर दवरी आनी अशें करून कट करी हो रावंड अशें करून मारी रावंड आहा तो चिडपाचो अशें करून आनी तेच मागीर सारको अशें करून रावंड जातलो कळ्ळें अशें करून हें सगळें करून दवरपाचें मागीर दाखयता तुमकां जाल म्हणटा करपा हितून तांत केंसां पातळ आशिल्लीं तांत घेवपा तांत फोड तांत सगळें हितून घाल कितें जाता तें जेली अशी हें दवरपाचें आनी मिक्स करपाचें तांत मारपाचें हितून इल्लेशें मीठ घालपाचें मातशें करपा जाणा सेपरेट दवरपाचें अशें न्हू जाल्यार हेचो हितून घातलें गोश्यां हितून घाता आनी मागीर घेवपाचें हें हितून तांतीं अशें करून बुडोवपाचें हांवें ब्रेडा हें केलो आहा तें आनी मागीर हितून बुडोवपाचें हें आहा तो ब्रेड क्रम्स आहा तितून घालपाचो आनी आतां हें कायल न्हू गरम करून घायलो आहा सो आतां हांव तें कायले आतां हांव तें हितून घातलें सायजा पा ओके आनी अशें करून न्हू सगळें न्हू घालपाचें सगळें करून घालपाचें बापाचो आनी हें हितून घालपाचें ओके मागीर हांव तुमकां दाखयता भाजेल म्हणटा सगळें आतां हें निवल म्हणटकच आतां हांवें कट करतलें अशें करून सिजरीन न्हू कट करपाचें कळ्ळें न्हू क्रिस्पी जाला मागीर अशें करून दोन हय बरें क्रिस्पी जालां कट करपाचें आनी न्ही आतां गरम आहा तें तरी पूण मातशें हांव तुमकां दाखयता सुसेगाद न्हू गरम आहा फॅन मारपा जाय फॅन मार तूं थंय पॉकेट न्हू अशें करून ओपन जाता हें एक पाट सारकी निवली न्हू पॉकेट सारकें अशें करून ओपन जाता हेचें अशें करून ओपन जाली न्ही पॉकेट न्हू मागीर कितें करपा जाय तूं हे पॉकेटान न्हू हांवें तें ओडो बटाट्यां तें हें केलो न्हू तें न्हू अशें करून घालपाचें फिलींग करपाचें हितून भितर फील करपाचें सगळें आनी मागीर न्हू टोमॅटो न्हू केचप घेवपाचें थोडेशें आनी अशें करून टोमॅटो केचप घालपाचें सारकें येदेशें काडपाचें टोमॅटो केचप हितून प्लेटीनी जाल्यार कांश्यां कितें काडपाचें आनी हें न्हू टोमॅटो केचप घालपाचें अशें करून तेजे वयल्यान अशें करून न्हू सगळें आतां तिखट करून न्हू हांव तुमकां दाखयतां सगळें फिलींग घालन तितून आख्खें ओके चोय फ्रेंड्स चोय चोय न्हू आपुणूच चोय सुटोला चोय अशें करून निवल म्हणटा न्ही ती आपुणूच सुट्टाय मागीर ओके अशें करून सुटोल म्हणटा मागीर तितून तें अशें करून घालपाचें सगळें स्टाफ करपाचो अशें करून तितून भितर घालपाचें स्टाफींग करपाचें अशें करून भितर कळ्ळें मसालो तितून भितर भरपाचो घालपाचो अशें करून जालें रेडी चायेक खावपाक आनी भायल्या पावसान काळोख केला आतां आमी एन्जॉय करता आमगेली टी वीथ ब्रेड पॉकेट नंगा एल्सा ब्रेड पॉकेट नंगा हाय आमकां ओके आनी हें न्हू स्नॅक्स करपा न्हू म्हाका एक कोण सांगलोलें आमगे सबस्क्रायबरान
तेजें नांव सेजमी फेर्नांडीस हें तेज नांवान आयज केलें तें स्नॅक्स